नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या 100व्या जयंती निमतान मध्य प्रदेशांतल्या खजुराहो हांगा देशांतल्या पयल्या बहुउद्देशीय केन बेतवा राष्ट्रीय न्हंय जोडणी प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयलो. ह्या प्रकल्पाचो 90% खर्च केंद्र सरकार तर 10% खर्च राज्य सरकार करतली. तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या पयल्या ओंकारेश्वर फ्लोटिंग सोलर प्रकल्पाचें उक्तावण केलें आनी 1153 अटल ग्राम सुशासन भवनांचें भुमिपूजनूय केलें. अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या उगडासान प्रधानमंत्री मोदी हांणी स्टॅम्प आनी नाणें उजवाडाक हाडलें. भाजपा खातीर बरें प्रशासन ही एका दिसाची घडणूक न्हय तर ती ह्या सरकाराची वळख जावन आसा. भाजपा सरकाराची हेर पक्षांच्या सरकारा कडेन तुळा करतना मोदी हांणी सांगलें की भाजप सरकारान बऱ्या प्रशासना खातीर दर एका मापदंडाचेर सदांच कश्ट घेतला. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्यो यादी सांगतना मोदी हांणी म्हळें की अटलजी सदांच बऱ्या प्रशासना खातीर आनी बरी सेवा दिवपा खातीर वावुरताले. काँग्रेस सरकार फकत घोशणा करपाक, फितां कापपाक, दिवे पेटोवपाक आनी दिसाळ्यांनी चित्रां उजवाडोवपाक तज्ञ आशिल्ले. तांचें काम तितकेंच आशिल्लें. लोकांक तांचो काडयेचोय फायदो नाशिल्लो असो आरोप मोदी हांणी ह्या वेळार उलयतना केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रारा स्वामित्व येवजणे खाला 50 लाखां परस चड मालमत्ता कार्डां वांटतले. मजगतीं प्रधानमंत्री मोदी ह्या येवजणेच्या लावार्थ्यां कडेन संवादूय सादतले. हे येवजणे खाला गांवांत रावपी दरेका मालमत्ता धारकाक हक्काची नोंद दितले. स्वामित्व येवजणे वरवीं जमनीच्या मालकांक तांच्या मालमत्तेचें मुद्राकरण करपाक मेळटलें आनी मालमत्ते संबंदीत वाद उणे करपाक मेळटले अशें पंचायती राज मंत्रालयान म्हळां. प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना पंचायती राज सचिव विवेक भारद्वाज हांणी सांगलें की हे येवजणे खाला सुमार 3,17,000 गांवांची ड्रोना वरवीं तपासणी केल्या. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांकां आयज तांच्या 100व्या जयंती निमतान दिल्लींतल्या सदैव अटल स्मारकांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर्गां ओंपलीं. तशेंच आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद, केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू, केंद्रीय मंत्री आनी भाजपा अध्यक्ष जे.पी. नड्डा आनी हेर फुडाऱ्यांनी अटल बिहारी वाजपेयी हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपल्या. कझाकस्तानांत प्रवासी विमान अपघातांत डझनभर लोकांक मरण आयलां. वट्ट 67 प्रवाशांक घेवन हें विमान प्रवास करतालें. देशाच्या आपतकालीन मंत्रालयान उण्यांत उणे 25 जाणांक वाचोवपाक यश आयिल्ल्याचें कळीत केलां. आझरबैजान एअरलायन्स कंपनीच्या ह्या विमानाक आक्ताऊ शारा लागसार आपतकालीन उड्डाण करपाचो यत्न करतना उजो लागलो. आझरबैजान विमान कंपनीचें J-28243 विमान आझरबैजानाची राजधानी बाकूसावन रशियेंतल्या ग्रोझनीक वचपाच्या वाटेर आशिल्लें. धुक्याक लागून तें वळिल्लें अशें खबराकारांनी म्हळां. विमानांत 62 प्रवाशी आनी 5 खलाशी आशिल्ले. विमानांत प्रवास करपी चडशे प्रवासी आझरबैजानी नागरीक आशिल्ले. ते भायर रशिया, कझाकस्तान आनी किर्गिस्तानांतले कांय प्रवासी ह्या विमानांत प्रवास करताले. जिवे उरिल्ल्या 25 प्रवाशां मदल्या 22 जाणांक हॉस्पिटलांत व्हेल्ल्याची म्हायती आपतकालीन मंत्रालयान दिल्या. ह्या अपघाताचें कारण स्पश्ट जावंक ना. चवकशी सुरू आसा. आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भारतीय राजकारणांतले व्हड विचारवंत आशिल्ले. तांणी आपलें पुराय जिवीत देशाच्या प्रतिश्ठे खातीर, सेवा आनी उदरगती खातीर ओंपलें अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. भारतीय अर्थवेवस्था घटमूट करपाक वाजपेयींचो खूब म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो अशें सिंग हांणी ह्या वेळार म्हळां. रस्त्याची सुरक्षीतताय वाडोवपा खातीर आनी जनावरां संबंदीत अपघात टाळपा खातीर राष्ट्रीय म्हामार्गाचेर जनावरांक आलाशिरो दिवपाचो प्रायोगीक प्रकल्प भारतीय राष्ट्रीय म्हामार्ग प्राधिकरणान हातांत घेतला. प्रवाशांचो प्रवास सुरक्षीत करपा वांगडा राष्ट्रीय म्हामार्गाचेर भोंवपी भटक्या गोरवांची आनी जनावरांची जतनाय घेवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा अशें रस्तो, येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां. उत्तर प्रदेश आनी हरियाणा शिमेवयल्या NH 334Bच्या रोहणा विभागा सयत वेगवेगळ्या राष्ट्रीय म्हामार्गांचेरूय हो उपक्रम राबयतले अशें मंत्रालयान कळीत केलां.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज शिक्षणतज्ञ आनी समाजसुदारक पंडित मदन मोहन मालविया हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपल्या. सक्रीय सुटके झुजारी जावपा वांगडाच पंडित मालविया हांणी भारतांत शिक्षणाचें आद्य प्रवर्तन करपाक आपली जीण ओंपली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका सामाजीक माध्यमांतल्यान घातिल्ल्या पोस्टांत म्हळां. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.